तुमच्या भेटी पोती आम्ही आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्तीन उर्बेन करत्या काळजान मोनान भेटोंक अर्गा बलिदान तिसो आयसो तुवें आमकां दिल्लो वर्सूंक तुजी महत् कार्या उबारिकार सर्गांतील सोडवणी तुझ्या मिटमेर नागलेल्या मोगा तुझ्या भेटी भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्तीन उर्बेन करत्या काळजान मोनान भेटोंक अर्गा बलिदान मगाच्या भाऊ भयणीनो त्रिएक देवाक स्तुती गावन आमी हे मिसाचें बलिदान आरंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगोच्यानो आयताराच्या सोमयाच्या ह्या दिसा एक कुटाम जावन पातकांचो गूढ संभ्रमूंक आमी सांगता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां सोमयाचो मोग ओळखून ताची मेस्तूंची जिणी जियोवंक आपोवणें दिता. पुनर्जीवन जेजू आपल्या बापा थंय फाटी वेच्या पयले आपल्या सिसांक म्हणलीं उतरां आख्खे पवित्र सभेक मोगाची आनी दादोसकायेची आपणे सांगले सर दृढ करच्या पवित्र आत्म्याक पाठोवचे विशयान आनी आपलो मोग आनी समाधान आमकां एक देणें जावन दिवचें विशयान जेजू आज आमचे कडेन उलयता. हें देणें पवित्र मुतीन धरून एक मनाची आनी एका काळजाची जावन हें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. मगाच्या भाऊन आनी भयणीनो ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेव सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाधिकाराक म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवासता तुझ्या तर वैभवापासून
बापाच्या एक्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तो बापाच्या उजव्या बसाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा तुझो पवित्र आत्मो येवन सगळ्यो वस्तू आमकां शिकयतलो म्हूण सरकार वेचे आदें जेसून आमकां बसयलें तर बापा जेजूच्या नांवान तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड ताचे वरवीं सगळें सत आमकां शिकय आनी सर्गींची शांतीन आनी दिरान आमची खाळसां भर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना दमदुतांक त्या पुस्तकांतलें वचप. त्या दिसांनी जुदेयांतावन थोडे जण आयले आनी भावांक हे परी शिकोवंक लागले. मोइशेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुनत जाल्ल्या शिवाय तुमी मुक्त जडूंक शकनात. पावलांनी बार्नबासा आनी ह्या मनशां मदें व्हड मनभेद आनी कठीण वाद विवाद उठले. देखून पावलान आनी बार्नबासान आनी आंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमांत असल्या दमदुतांनी मलगड्या मुखात हे सवाल घालीचे म्हूण निर्णय जालो. तवळ दमदुतांनी आनी मलगड्यांनी सगळे सभेक अनुमतीन थोडे प्रतिनिधी विंचून काडले आनी पावलांनी बार्नबासा सांगता तांकां आंतियोकाक धाडचें म्हूण थारायलें. उपरांत भावां मदें मुखेल म्हूण नांवडल्या दोगांक बारसबाक नांवाच्या दुदासाक आनी सिलासाक तांणी विंचून काडलें. तांचे मुखान हे पत्र तांणी पाठयलें. दमदूत आनी मलगडे तुमचे भाव आंतियोकांतल्या सिरियांतल्या आनी सिसिलियांतल्या जुदेव न्हय आशिल्ल्या भावांक नामान धाडटात. आमचे मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेक तुमकां समाधान केलां आनी असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुसपाडल्या म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नासली. देखून आमी आतां सांगाता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण विंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नबासा आनी पावला सांगाता तुमच्या ससी तांकां धाडचें म्हूण आमी निर्धार केला. पावल आनी बार्नबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सै तयार आसले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बर्फी मिशीन घाल्ली तीच नियमां थोड्या उतरां तुमकां कळीत करतले. बॉम्बेक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनये. रगात आशिल्लें वा गमती चिड्डून मारल्याचें मासी खायनये आनी वैबिचार चुकयले. ह्या गरजेच्या
नियमशास्त्रा भायर तुमचेर दुसऱ्यांक कसलेंच वचन घालचें न्ही म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतींत तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळें तुमच्या बऱ्याकच पडटलें. आदेवस. देवाचें उतर हें सरपरसा तुका हरसूं देवा सरपरसा तुका हरसूं सरपरसा तुका हरसूं देवा सरपरसा तुका हरसूं जातूं कृपाल देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परसरीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको. हे उर्वी आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जावं. सर्राष्ट्रांत तुजी सोडवण वळखून घे. सरपरसा तुका हरसूं देवा सरपरसा तुका हरसूं देवा सजनांगा तुका वाखाणो. सर्राष्ट्रांत तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटी न्यायनिती परमने करताय. देसाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. सरपरसा तुका हरसूं देवा सरपरसा तुका हरसूं सरपरसा तुका वाखणो सर्वेस पोरा. परसा तुका वाखणो. देव आमकां आपलो आशिर्वाद देव आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडो. सरपरसा तुका हरसूं देवा सरपरसा तुका हरसूं सरपरसा तुका हरसूं देवा सरपरसा तुका हरसूं. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. 7 देवदूतां मदल्या एकल्यान आत्म्याच्या बळान म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुजलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयलें देवतावन तें देंवन येतालें. देवाच्या वैभवान तें सगळेंच परजळतालें. तसो परजळ एक भोव मोलादीक माणका सारको तळतळीत वज्रा सारको दिसतालो. त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर आसलो. ताका 12 दरवटे आसले आनी एक दरवट्या सशी एक देवदूत पारोत करूंक दवरलेलो. इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नांवां त्या 12 दरवटांचेर कांतयिल्लेली. उदेंतचे कुशीन 3 दरवटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तंतेक 3. शहराचो पागोर 12 बुन्यादींचेर बांदिल्लो. ताचे वयर शेळयांच्या 12 धर्मदूतांची नांवां बरोवन घाल्लीं. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना, कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची महिमांस तसो उजवाड आनी ती शेळीस तसो दिवो. देवाचें उतार हें. देवाचें उडोवकार. Alleluia. Alleluia.
सो कोण मुसो मोग करता तो मुझे उतार पाळता म्हणटा सो मी तवळ मुसो बाप मुसो मोग करता आणि आमी दोगी ताचेशी येता हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तो पवित्र आत्मो हांवें तुमकां कितें सांगलां तें सर तुमच्या उदासाक हाडटलो त्या वेळी जेजून शिसांक जाप दिवन म्हणलें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा थवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगीं ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्ही बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें तुमचे सांगता आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां पूण म्हजे नामी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उदासाक हाडटलो संबंधान तुमचें तें हांव दवरून वेतां म्हजें संबंधान तुमकां दितां संवसार असलें संबंधान दिवंक शकना तुमी खंत काडची सोडा तुमी भियेवची नाका हांव वेतां आनी तुमचे सशी फाटीं येता म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां तुमकां म्हजो मोग आसत जाल्यार हांव बापा सशी वेता म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो आनी हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक आतां तें घडोवन येवच्या आदींच हांवें तुमकां सांगलां देवाचें उतर क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हांगासर कोणी पण आसात गे जाणें जिणें तेदोळ पर्यंत खंत करूना या कोणाकीच भियोना या केन्नाय ताका अभ्यासार आयज जावना कोणी पण आसात गे म्हाका येदोळ म्हणसर म्हज्या जिणेंत खंत जावना या बेजार जावना या हांव कोणाकी भियोंक ना असलें कोणी आसात गे खंडीत जावनात हांव जाणा कित्याक गे म्हळ्यार हर एक दीस हर एक घडी आमी आमच्या जिणेंत खंत करता आमी आमच्या जिणेंत बेजाराय भोगता आनी आमी भियेता हें सर्व सहज आमच्या जिणेंत कित्याक गे म्हळ्यार आमी सर्व एक संबंदांत जियेता आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचो संबंद तशेंच आमी आमच्या जिणेंत एक संबंद दवरून जियेता मुखाच्यानो थोड्या दिसा आदीं हांव अशेंच भायर गेल्लो आनी एक प्रायस्त स्त्री म्हाका भेटली अशें तिच्या थंय हांव उलोवन आसलो अशें उलयता आसतना हांवें तिच्या विशयांत विचार केलो आनी ताच्या उपरांत अकरेक हांवें तिचे कडेन विचारलें माय तुमच्या घरा कितलीं जाणां आसात ती हांसली आनी हांसले उपरांत ती म्हणाली म्हज्या घरांत हांव एकलीच आनी परत हांसली हांवें चिंतलें ही एकसुरी जीवन आसा पूण हिच्या मुखा म्हळ्यार हांसो हांवें विचारलें तुमी एकलेच जीवन आसात तुमकां एकसुरपण बेजाराय ह्या बिरांत भोगाना गे म्हळें परत एक फावट ती हांसली आनी म्हणाली खंडीत जावन म्हाका हें भोगता पूण हांव हें सर्व भोगोवंक या हें भोगोवंक प्रयत्न करिना
कित्याक म्हळ्यार हांव म्हज्या जिणेंत ह्या म्हज्या कामांत हांव बिजी आसतां. ताचे उपरांत केन्ना म्हाका वेळ मेळटा हांव आल्तारी मुखार वेतां, थंयसर बसतां आनी त्या आल्तारीक पळयोवन थंयसर जेजूचो, थंयसर मोरयेचो या थंयसर सांताचो तो सांगातपणू भोगूंक हांव प्रयत्न करतां. आनी अशें केल्ल्या वरवीं म्हाका तें एकसूरपणू ती बेजाराय खंडिसावन भोगाना म्हणली. खंडिसावन मोगाच्यान एकसुरें जियोवचें आमच्यान पयल्यान पयलें असाध्य. ताचे उपरांत एकसूर जियेत आसतना एकसूरपण भोगोन आसतना रावचें तें आनी एक आमी म्हणयत एक मिराकल या एक आसर हें म्हणयत. पूण आयच्या समाजांत आमी पळयल्यार गरबर मनशां आसतात वय सबारागडे. आमी हळ्ळे गेल्यार थंयसर गरबर मनशां, आतां सिटींत आमी आसा पूण हांगासर खंडिसावन गरबर मनशां पळोवंक आमकां मेळना. पूण घरांत एकलीं दोगां या भुरगीं आवय बापूय आसतात. पूण हांगासर विपर्यास कितें म्हळ्यार हांगासरी लोक म्हणटा म्हाका एकसूरपण भोगता, म्हाका बेजाराय भोगता. मनशां घरा भितर आसूनय एकसूरपण भोगचें आमच्या जिणेंत खंडिसावन मोगाच्यान हांव एक विपर्यास. गरबर मनशां आसून हांव एकसूरपण भोगता म्हळ्यार तें आमी कशें तें एकसूरपण भायर काडचें म्हणलें एक सवाल आमकां उपसाता. तर मोगाच्यान संबंद विशयांत हांवें सांगलें आमी सर्व एक संबंदांची येता. हांगासर आमी ह्या जिणये पळयनात ह्या संवसारांत जियेत आसतना 3 तरांच्या संबंदांत आमी जियेता. आनी हे संबंद आमच्या जिणेंत आमकां खंडिसावन मेळटात. पयल्यान पयलें एक बिजनस रिलेशनशीप, वेवहारीक संबंद. तुमी साबार जाणांक आयल्यात. आज हांगासर तुमी थोडीं जाणां बसार येयल्यात, थोडीं ऑटोर येयल्यात आनी तुमी थोडीं स्वंत तुमच्या गाडयेर येयल्यात. एक बसार येयल्लो व्यक्ती ह्या एक भाड्याच्या रिक्षार आयिल्ली ती त्या रिक्षार बसतात, बसार बसतात, खंय वचोंक म्हणून सांगतात, तिकेट दितात. ताच्या उपरांत तांच्या त्या डेस्टिनेशन ते पावतात. पावले उपरांत तो कंडक्टर कोण, तो ड्रायव्हर कोण, तो रिक्षा ड्रायव्हर कोण आमकां कोणाकच कळीत ना. इतलोच आमचो संबंद. आमी एक मॉलाक वेता, तें शॉपिंग करता. शॉपिंग केल्ल्या उपरांत बिल्लींग जाता, आमी पयशे दिता, बिल्ल घेता, येता. हांगासर हो संबंद आखेर हेका म्हणचे दिवचें आनी घेवचें हो संबंद. हो संबंद शाश्वत न्हय, थोड्या वेळा खातीर, थोड्या घडयां खातीर. ताच्या उपरांत आमी तांकां नेणाव, ती आमकां नेणाव. दुसरो संबंद जावन आसा मोगाच्यानो टेम्पररी रिलेशनशीप, ह्या आमी म्हणटा तात्कालीक संबंद. हो संबंध आमच्या मदेंच, आमच्या कुटुंबा मदें, आमच्या भाव भयणी मदें, आमच्या आवय बापूय मदें आनी आमच्या इश्टां मदें. हो संबंद इल्लो गोंड. ह्या संबंदांत आमी इल्लो चड मोग दाखयता, चड त्याग दाखयता आनी चड आमी बरसून जियोंक आशेता. पूण मोगाच्यानो हो संबंद जाल्यारय खंडिसावन शाश्वत न्हय. एक दीस येता आमी हो संवसार सोडून वेता, हांगासर हो संबंद आखेर जाता केवल उगडास मात्र उरता. म्हज्या बायन इतल्या बरें करून ती रांदतली, म्हजो बाब म्हाका थंय आपोवन व्हरतलो, म्हज्या भावा सरचे वटू हांव भोंवून येयलां, हें केवल उगडास जावन उरता. पूण आमी हो संबंद शाश्वत संबंद म्हणूंक खंडिसावन जायना. आमच्या जिणये पळयणार आमचे आवय बापूय, आमचे भाव भयणी, आमचे इश्ट अशें आमी साबारांक भेटता. उपरांत ती आमकां सोडून वेतात या आमी तांकां सोडून वेता. हांगासर हो संबंद आखेर. मोगाच्यानो तिसरो संबंद जावन आसा परमनंट रिलेशनशीप, शाश्वत संबंद. हो संबंद आमकां खंयसर पळोवंक मेळटा.
एक सवाल हांवें केल्यार खंडीत जावन आमच्या कडेन जावप आसचें ना कित्याक म्हणल्यार हो संबंध एक पळोवचो संबंध न्हय जशें हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे व्यावहारीक संबंध ह्या तात्कालीक संबंध आमकां पळोवंक मेळटा आमी पळयता आनी अनुभव करता पूण हांगासर हो संबंध आमकां पळोवंक मेळना बगार केवल अनुभव हो संबंध जावन आसा मोगाच्यानो रचनार आनी रचना मदें मनशा आनी देवा मदें ह्या संबंधांत आमी जियोंक आयचो वांजेल आमकां आपोवणें दिता खंडीत जावन हांवें सांगल्या प्रमाणे आमी खंत बेजाराय करता ह्या सर्व संबंधांत आमी जियेत आसतना प्रत्येक जावन पयल्या त्या 2 संबंधांत आमी जियेत आसतना खंत बेजाराय आमकां आसता पूण शाश्वत संबंधांत आमी वचोंक आसा पूण हे एक सोपण न्हय बगार हो एक अनुभव आमी जोडूंक आसा आयच्या वांजेलांत जेजूस आमकां एक भावार्थ एक बरवसो दिता की हांव तुमच्या सांगता आसतलो हांव वेतां पूण परत पाटी येतलो हो संबंध केदींच अखेर जावचो संबंध न्हय बगार शाश्वत बाळता तसलो केवळ बाळता तसलो मात्र न्हय एक दीस आमी हो संबंध देखूंक तो आमकां आपोवण दिता आपल्या शिसा सांगाता तो जियेत आसतना आपल्या शिसांनी केल्लो तो अनुभव आपल्या शिसांनी दाखयल्लो तो मोग आज जेजो परत तांकां तो दाखयता हांव तुमकां साकर म्हूण कडेच आनी म्हणसो ना बगार तुमकां म्हजे इश्ट म्हणटलो खंडीत जावन एक इश्टा खातीर आपलो जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हे म्हणलो जेजू आपल्या जिवितांत हें दाखोवन दिता आनी शाश्वत संबंध कुशीन आमी मेटां काडूंक आमकां आपोवण दिता हांवें सांगल्या प्रमाणे ती प्रायस्त स्त्री अल्तरे मुखार बसून जेजूचो अनुभव करूंक प्रयत्न करतली आमच्या जिवितांत मोगाच्यानो आमी खंडीत जावन इश्टां सांगाता आमी खंडीत जावन बिजनेस वर्ल्डांत भोव चातूर जावंक पुरो या आमी इश्टां साबार इश्ट आमकां आसोंक पुरो पूण आज देवाचो संबंध देवाची इश्टागात आमी सोडूंक आसा आनी केन्ना हो संबंध आमी घट करता तेन्ना पयलेंचे ते 2 संबंध आमच्या जिवितांत आनीकी सडीत मापान आमी वापरूंक आनी तशेंच मुखारसून व्हरूंक आमकां खंडीत जावन साध्य जातलें त्या देखून मोगाच्यानो आज आमी देवाक हेणे थोडें सोदची गरज ना बगार आज आमी आमच्या काळजा कुशीन आमच्या जिणये कुशीन आमी मेटां काडूंक आसात थंयसर आमी देवाक भेटूंक आसा आनी केन्ना आमी थंयसर देवाक भेटता तेन्ना आमी सांगूंक पावतली हांव म्हजी ही जिणी ह्या संवसारांत एक शाबीत जिणी पावतली एक सार्थक जिणी जावंक पावतली केन्ना आमी देवाक भेटता केन्ना आमी जेजूक भेटता आमच्या जिणये पयणार तेन्ना आमी शाश्वत संबंध जोडटले तर मोगाच्यानो आज आमी जेजून सांगलें ती उतरां आमची कर्ण घेवया जेजू संगी आमी चलया जेजू संगी आमी समकुया खंय शाश्वत संबंध कुशीन आनी केन्ना आमी हांगासर जेजू संगी समकता खंडीत जावन थंयसर देवा बापाची पवित्र आत्म्याची ती एकवट आमच्या जिणेंत जातलो आनी त्रिएक देवाचें मंदिर आमी ह्या संवसारांत जावंक पावतले आमेन आमी सर्व उबे रावून आमच्या भावार्थाची उसारणी करया सतमंता देवा सर पदवेतारा बापाक सर्गाने पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मरीत हांव सलमालो पावस पेलो ताका ताणें कस सुसले
ताका कुर्सावर सोडलो तो मेलो आनी ताका आनीकय पेलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सरकार सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उज्याक बसला तेंतावन जिव्यानी मेल्ल्यांची मुसुबी करूंक येतलो सकमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पयस सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बगसाणे फुडेंचें जिवन पावन सासणाचें जिवीत आमेन. मुगाळ भाव भयणीनो आमचो त्रिएक देव मोगान भरलेलो देव ताचे वयर भावार्थ आनी बरवसो दवरनो आमची खालती मागणी आमी देवा मुखार दवरया. बापा पोय सभेच्या मुखेल्यान आनी लायकांनी तुज्या पुताचें समाधान सगळ्यान विस्तारच्या वावरान तांकां सुरसुरीत कर म्हूण आमी मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या तशेंच संवसारांतल्या सर मुखेल्यांनी सता निती खातीर वावरूंक मोग आनी समाधान विस्तारूंक आनी निस्वार्थपणाचें लोकांच्या गरजा पावोवंक प्रेरण दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर आमच्या पिडेस्त भाव भयणींक आमच्या मोगाच्या सेवेच्या आनी बुजवणेच्या उतरां वरवीं तांची पिडा सुसूंक कृपा आनी आदार दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी सर तुज्या भुरग्यांनी मोगाची शांतीची आनी समाधानाची हात्यारां जावन आमची कुटुंबां शांती समाधानाची बिडारां जावन बांदून हाडूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुताच्या ह्या संवसारी शांती समाधानाचे आनी मोगाचे रूप जावन दडलोय विविध कारणां लागून खंतीन आनी दुखांत आसच्या आमकां आनी आमच्या गांवांत परत ही देणी लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुजो मोग मानून घेवन तुज्या उतरा प्रमाणे जियोवन तुका मेसून जियोवंक आमकां कृपेन बर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाच्यानो आमी सर्व मौन रावून आमच्या खासगी खर्चां खातीर देवा लागीं मागया. दयाळा बापा आमचे साबार खालती मागणी आमी तुज्या मुखार दवरली आनी साबार आमच्या काळजाच्या गुंडायत आसात ती सर्व तूं स्विकार कर आनी जें कितें फावो तें आमकां तूं दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सौम्या हरसिता वेंचना रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष बोरीत काळजांनी काणी घालिता उल्हास बोरीत गितांनी ओपणटी दिता. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गंध येन तुगे तिचे सवे आमकां तुगे. गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गंध येन तुगे तिचे सवे आमकां तुगे. मोगाळ बापा सर्गीच्या पदवेदाराया सर्वेस पोळार असणारा सृष्टी करणारा हर एक जीवी वर्सिता तुका नावाडटा तुझे मुखार सरपडटा तुका वाकडटा. हे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद येन तुगे तिचे सवे आमकां तुगे. गे सोमिया मोगान तुगे
आशीर्वाद गंगेन तुंगे तिचे सवे आमकांच तुंगे म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दाबा सर्वेस्फोर मानून घेव. काकुळतारा बापा, कुर्सार मरून संसाराचें पाप काडलां आनी महिमेन पुनर्जीवन जाला तो मेंढरो आतां तुज्या उजव्याक बसला. पूण आजून तो आमचे मदें आसा आनी आपल्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान आमच्या हातांतल्यान तुका भेटयता. हे वाकडणेचें बलिदान तूं मायपासान मानून घे आनी एक दीस सगळ्या तुज्या विसलेल्या बराबर तुजे आनी आमच्या मगाळ सडुंदराची वाखणी करूं सर्गेंच्या जेरुसलेमाक आमकां पावय. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबासान आमी ही करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तो सोतो निरापराधी मेंढरो संसाराचें पाप काडता तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सोगलो हो संवसार आनी सर्गेचे सर्व दळबार निरंतर गायता हात तुजे मुखार. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयांचे जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसोवपाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. हे म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रगताची खालस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भुगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें
वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. बावडता सो गोट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवणेची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रागा सेवंतेले आमा समेस्तांत पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस पराक्या पितमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पयस सभेचो उगडास घाडे. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा, सगळे याजकी वर्गा बाराबा तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परतडीत मुखामळ पडोवंक फावो कर. आमा समस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे महेश सांगता, बागेवन जुजतीच्या पती सांगता, बागेवन धर्मदूत आनी आशिशीचो सांफ्रांतीसान सांत लारा आनी चर काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या चुकान आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जे हे सोतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज समकाळी, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्पर सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या पावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना. सम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. माया मोगासो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिया. Chica
पाप काढले आमकां शांती दी. समया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर जडती आनी क्यास हाडिना जावं तूं तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सौभागी. म्हाका पवना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या मोच्या देवा दुनिया मोच्या राया आशेरावला सेवच्या तुका गळाय करी नाका दादोस तू कर म्हाका सोम्या मोच्या देवा दर्या मोच्या राया आशेन रावला सेवच्या तुका गळाय करी नाका दादोस तू कर म्हाका जीवो मोडो संसर्गिसो सस्तिजीवी दिवसो जो कोण कुर्मोजी सेवता तो दादोशी सातोलो सस्नाची येतोलो सोम्या मोच्या देवा दुनिया मोच्या राया आशेन रावला सेवच्या तुका गळाय करी नाका दादोस तू कर म्हाका सदांच मोचे दान मारतल्यो जिवीत उरता जरी पवित्रत्या कोणताणेलो मोगे सरशी देवनी सस्तीची दान सेवनी सोम्या मोच्या देवा दुनिया मोच्या राया आशेन रावला सेवच्या तुका गळाय करी नाका दादोस तू कर म्हाका सोम्या मोच्या देवा दुनिया मोच्या राया आशेन रावला सेवच्या तुका गळाय करी नाका दादोस तू कर म्हाका सोमी म्हणटा म्हजो तुमी मोग करसा जाल्यार म्हज्यो आज्ञा तुमी सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तुमकां आनीक एक शारोपी दितलो आनी हो तुमचें सगळें सदांच आसतलो सर्वेस्पराक जय.
प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्यांक जन्मदताच्या स्वताच्या मरकार चलयले आणि तुझे कुशे प्रमाणे ताणे घेवचे असले ते ताराव तांच्या मनांत उपसयले. असो पवित्र आत्मा आमच्या काळार तुझ्या भावार्थांचेर देवून येऊ. आम्हा समेत सांगतो स्वताच्या मार्गार सांभाळू आणि भोवकोन पयस सभेच्या गवळ्याने तुझे कुशे प्रमाणे घेवंक साय ते तरव घेऊ. तो तांकां उजवाडाने बळ दे. हे आम्ही मागता तुझ्या पुताच्या जोचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो. सौर पदवेदार ते बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसोनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.